नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंय राज्य शिक्षणीक संशोधन आनी प्रशिक्षण मंडळान शालेय शिक्षणांतल्या परिवर्तना खातीर नवो राज्य अभ्यासक्रम आराखडो ह्या विशयाचेर आयोजीत केल्ल्या 2 दिसांच्या राष्ट्रीय चर्चासत्राचें उक्तावण काल दोनापावला राजभवनांतल्या दरबार सभाघरांत जालें. केंद्र सरकाराच्या शिक्षण मंत्रालयाचे अतिरिक्त सचीव आनंदराव पाटील, गोंय सरकाराचे शिक्षण सचीव प्रसाद लोलयेकार, राष्ट्रीय शिक्षण संशोधन आनी प्रशिक्षण मंडळाचे संचालक प्राध्यापक दिनेश प्रसाद सकलानी, NIEPAची कुलगुरू प्राध्यापक शशिकला वंजारी, शिक्षण संचालक शैलेश जिंगडे, गोंय राज्य शिक्षणीक संशोधन आनी प्रशिक्षण मंडळाच्यो संचालक मेघना शेटगांवकार आनी हेर मानेस्त चर्चासत्राच्या उक्तावण कार्यावळीक उपस्थित आशिल्ले. समाजांतल्या निमाण्या विद्यार्थ्यां मेरेन दर्जेदार शिक्षण उपलब्ध करून दिवपा खातीर सरकाराचे यत्न आसून ते खातीर वेगळ्या वेगळ्या डिजिटल माध्यमांचो वापर करतात अशें आनंदराव पाटील हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. तशेंच अध्यापनांत तंत्रगिन्यानाचो वापर करपा खातीर शिक्षकांक प्रशिक्षण दितात. तांणी ऑटोमेटेड पर्मनंट अकॅडमीक अकावंट रजिस्ट्री (APAR-ID) वेवस्थेच्या अंमलबजावणे विशीं म्हायती दितना विद्यार्थ्यांची शाळांतली नांव नोंदणी, सगळ्या विद्यार्थ्यांच्यो शिक्षणीक नोंदणी आनी हेर नोंदी वेवस्थीत दवरपा खातीर पोर्टल डिझायन केल्ल्याचें सांगलें. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाच्या अंमलबजावणी खातीर राज्य सरकारान सुरू केल्ल्या उपक्रमांची म्हायती दितना 2 कृती दळां, 1 शालेय शिक्षण आनी 1 उच्च शिक्षणा खातीर समित्यांची स्थापणूक केल्ल्याचें प्रसाद लोलयेकार हांणी सांगलें. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण लक्षात दवरून दर्जेदार शिक्षण, प्रवेश प्रक्रिया, शिक्षणांत समानताय अशा गजालींचेर लक्ष केंद्रीत केल्लें आसा. विशेश भुरग्यां खातीर फुडल्या वर्सा सावन राष्ट्रीय शिक्षण धोरण लागू करतले अशेंय तांणी सांगलें. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण हें भुरग्यांची सर्वांगीण उदरगत करपाच्या उद्देशान तयार केल्ल्याचें प्राध्यापक दिनेश प्रसाद सकलानी हांणी सांगलें. राज्यांतल्या विद्यार्थ्यांची 100% अपार नोंदणी जावची म्हणून दर म्हयन्याचे 9 आनी 10 तारखेक अपार नोंदणी दीस आयोजीत करपाचो निर्णय शिक्षण खात्यान घेतला. दर म्हयन्याचे 9 आनी 10 तारखेक विद्यार्थ्यांनी पोर्टलाचेर विद्यार्थ्यांची म्हायती भरून अपार ID तयार करची असो उलो शिक्षण खात्यान मारला. हाची सुरवात 9 आनी 10 डिसेंबर सावन जातली. विद्यार्थ्यांची शिक्षणीक उदरगत आनी कारकिर्दीची नोंद जावची ह्या हेतान ऑटोमेटेड पर्मनंट अकॅडमीक अकावंट रजिस्ट्री (APAR) तयार करपाचो निर्णय सरकारान घेतला. एखादो विद्यार्थी खंयच्या राज्यांत आनी खंय शिक्षण घेता ताचो सोदूय फुडाराक घेवपाक अपार IDक लागून शक्य जातलें. सगळ्या विद्यार्थ्यांनी अपार नोंदणी करची असो उलो शिक्षण खात्यान मारला. विद्यार्थी आनी पालकांनी गरजेची म्हायती दिवन शिक्षकांक अपार नोंदणी खातीर सहकार्य करचें अशें कळयलां. एक देश एक विद्यार्थी नोंदणी मोहिमे खाला 12 आंकडो आशिल्लो आंकडो विद्यार्थ्यांक दितात. हाका लागून शिक्षण खात्याक विद्यार्थ्याचे शिक्षणीक उदरगतीचो नियाळ घेवप शक्य जातलें. शिक्षणीक प्रमाणपत्रां, हेर प्रमाणपत्रां, गुणपत्रिका डिजिलॉकरांत स्टोर करून दवरप विद्यार्थ्यांक शक्य जातलें. हाचो फुडाराक विद्यार्थ्यांक प्रवेशा खातीर तशेंच नोकरे खातीर लाव जातलो. अपार नोंदणे विशीं जागृताय करपाक शिक्षण खात्यान जायते उपक्रम हातान घेवपाची म्हायती शिक्षण संचालक शैलेश जिंगडे हांणी दिली. युवा वेवहार आनी खेळां मंत्री डॉ. मनसुख मांडविया हांणी चालू आशिल्ल्या विकसीत भारत क्विज चॅलेंजाची अंतीम मुदत ह्या म्हयन्याच्या 10 तारखेपर्यंत वाडोवपाची घोशणा केल्या. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2025 खाला विकसीत भारत तरणाटे फुडारी संवाद हातूंत तरणाट्यांची उमेद आनी सहभाग मतींत दवरून हो विस्तार केला अशें मांडविया हांणी सांगलें. ह्या क्विजांत तरणाट्यांक वांटो घेवचो अशें मंत्र्यांनी आवाहन केलें. विकसीत भारत क्विज चॅलेंज हे 15 ते 29 वयोगटांतल्या सगळ्या व्यक्तीं खातीर उक्तें आसा. ही 4 टप्प्यांची सर्त जी तरणाट्यांक वांटो घेवपाक आनी विकसीत भारता खातीर विचार योगदान दिवपाक आमंत्रीत करता. फुडल्या वर्सा 11 आनी 12 जानेवारीक नवी दिल्लींत जावपी विकसीत भारत यंग लिडर्स संवादांत जैतिवंत सर्तक आपली दृश्टी आनी कल्पना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मुखार मांडटले. शेतकी खातें पिकाचे लागवडी खातीर शेतकारांक जायत्यो सवलती दिता. मात पयशांच्या हायसाक बळी पडून शेतकारांनी आपल्यो शेत जमनी विकच्यो न्हय असो उलो शेतकी मंत्री रवी नायक हांणी मारलो. फोंड्या संवसारीक मातये दिसा निमतान आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत ते उलयताले. ह्या वेळार शेतकी खात्याचे संचालक संदीप फळदेसाय, सहाय्यक संचालक किशोर भावे, सहाय्यक संचालक संगीता वेळीप, कृषी अधिकारी राजेश डिकोस्टा आनी कृषी रत्न पुरस्कार जैतिवंत हेमंत सामंत माचयेर हाजीर आशिल्ले.
पुर्वजांच्यो जमनी तिगोवन दवरपाक तरणाट्यांनी तांची लागवड करपाची गरज आसा. रानांतली जनावरां पिकांची नासाडी केल्ल्यान खात्या वतीन शेतकारांक लुकसाण भरपाय दितात. राज्यातल्या सगळ्या म्हालांतल्या कृशी अधिकाऱ्यांनी म्हालांत सगळ्यांत चड जमनींची लागवड करपाक शेतकारांक मार्गदर्शन करचें. ताका लागून कृशी अधिकाऱ्यांक पयले 1 लाख, दुसरे 50,000 आनी तिसरे 25,000 रुपयांची इनामां दितले अशें मंत्री नायक हांणी सांगलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.